हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. सो आयज आहा 25 डिसेंबर आणि थर्सडे. सो आयज आहा क्रिसमस. मेरी क्रिसमस टू एवरी वन. आणि आयज बेरेस्तार. सो आता हांव रेडी जाला न्हांवन आणि आयज हांव वयतले शिवोले स्वामी समर्थाच्या मठान. सो तुमकां थंय दाखयता हांव आयज. आणि आता हांव रेडी जाला, पूजा करता, च्या पिता आणि आम्ही भायर सरता. ओके, चलात. फ्रेंड्स, आता हांव पावलेलें हा शिवोले मठान. आयज खूब गर्दी आहा आणि आरती म्हाका दिसता चुकला, म्हाका चालू आसा आरती.
आतां आमी पावली घरा आनी फ्रेश बीन जालें आनी आतां म्हटलें ब्लॉग एंड करया. सो सांगपाचें म्हटल्यार आयज खूब गर्दी आसलेली, खूब गर्दी. ऑलमोस्ट अरावंड म्हाका दिसता 50-63,000 लोक इल्लोलो आनी खूब गर्दी आसलेली. सारकें अशें दर्शनूय घेवपाक सारकें मेळना जालें देवळान. इवन ब्लॉग सुद्दां शूट करतलें आनी तुमकां दाखयतलें म्हणून आसलें हांव, पूण तें सारकें पॉसिबल जायना जालें. क्रावड आसलेलो सगळो आनी सगळीं धकलतालीं बीन. सो तें म्हाका सारको व्हिडियो शूट करपाकूय मेळना जालें आनी इवन दर्शन घेतलें पूण फास्ट अशें बरें बसोन बीन तशें करपाकूच म्हाका मेळोंक ना फावटी. हरशीं हांव वयतालें थर्सडे पयलीं, सो तेन्ना बीन बरें बसोन बीन जप करतालें, आरती एटेंड करून मागीर जेवन बीन सुशेगाद घरा येतालें. बट हे फावटी हांव लेटूच पावलेलें आनी पावलें जाल्यार पळयता जाल्यार सामकें एंट्रन्साच्या भायर सारकें आनी सगळी गर्दी सामकी लोकांची, लोक धुकलता विकलता अशें. सो मागीर म्हटलें हितून आनी हांव कशें ब्लॉग शूट करतलें. सो मातशें तरी हांवें शूट केलें म्हाका जाता तशें आनी जेवपाक गेली, दर्शन घेतलें, जेवपाक घेतलें. थंयसरूय तशीच गर्दी, खूब गर्दी. पूण थंयसर एक सिस्टम आहा तेंचो, एक सिस्टमॅटीक ते धाडटात बीन लोकांक. इफ तूं भुरग्यांक बीन घेवन आहा जाल्यार ते पयलीं धाडटात तुका जेवणाक. म्हाताऱ्यांक जाणटी बीन कोण आहा तांकां बीन पयलींच जेवणाक धाडटात बीन. तशें तेंचो सिस्टमूय बरो आहा आनी इवन जेवण सुद्दां बेस्ट आसता तेंचें. लिमिटेड आसता, लायक शीत आसता, दाळ आसता, रोस आसता, भाजी एक आसता, पापड, लोणचें आनी कितें तरी गोड आसता. तशें बरें आसता जेवण. आनी आरती तर सामकी बेस्ट आसता तेंची. म्हाका तर आरती खूब खूब. हांव कितें करता, बेगीनूच वयता आनी देवळान बसपाची ट्राय करता दर्शन घेता आनी. सो दॅट म्हाका आरती फूल बरी पळोवपाक आनी एन्जॉय करपाक मेळटा. ती आरती बेस्ट आसता. ती आरती म्हटल्यार सामकी तेतून त्या आरतीनूच तूं अशें एक त्या एनवायरमेंटानूच फूल अशें हें जाता, तूं मिक्स जाता आनी बेस्ट दिसता ती आरती खरेंच. आनी एक्चुली सांगपाचें म्हटल्यार स्वामी समर्थाचें हांव पयलीं करनासलें. हेच वर्साच्यान म्हाका दिसता हांवें स्टार्ट केलां स्वामी समर्थाचें. कित्याक एक दीस म्हाका कोणी तरी अशें म्हटलें, तूं स्वामी समर्थाचें कित्याक करिना काय म्हणून. सो म्हाका दिसलें, म्हाका अशें स्ट्रायक जालें, हो असो कित्याक म्हणटा. एकलो म्हाजो फ्रेंड, सो तो म्हणपाक लागलो तूं स्वामी समर्थाचें कित्याक करिना काय म्हणून. आनी म्हटलें ना, एक्चुली हांव म्हटलें नुस्तें खाता म्हटलें थर्सडे. सो मागीर हांवें चिंतलें कितें ना, तेणी तशें सांगलें, सो कोण तरी तुका सांगता अशें करिना म्हटलें करूंक जाय. सो हांवें चिंतलें कितें करया आनी हांव मागीर वॅज स्टार्ट केलें. हांवें म्हाजें, म्हाका एक्चुली जायना वॅज, बट स्टील हांवें ट्राय केलें वॅज रावपाक आनी स्लोली हांव मठान वचपाक स्टार्ट. एक्चुली म्हाका मठान वचपाचें खूब आसलेलें शिवोले. आयकोन जाणा आसलें पूण केन्ना पावूंक नासलेलें. बट पूण पावूंक नासलेलें एक्चुली. हांव खूब अशें दीस चिंत्तालें वचपाचें वयतलें बट तो दिसूच येनासलो कितें वचपाचो. बट एक दीस कितें जालें, अशें अचानक हांव बसलेलें घरा आनी यूट्यूब पळयतालें आनी अशें म्हाका यूट्यूबाचेर अशें दिसलें कितें 11 गुरुवार बीन अशें स्वामी समर्थाचे 11 गुरुवार विडियोज पळोवपाक. म्हाकाय अशें दिसलें कितें तरी स्वामी समर्थाचे 11 गुरुवार घरान करपाचें कशें. सो हांवें ते गुरुवार 11 करपाक स्टार्ट केलें. श्रावणाच्यानूच स्टार्ट केलें, श्रावण ह्या वर्साचो. सो फर्स्ट श्रावण आसलो पळय तेन्नाच हांवें फर्स्ट गुरुवार स्टार्ट केलो स्वामी समर्थाचो. अभिशेक बीन करून, पुजा बीन करून उपास करतालें आनी रातचें जेवण आसतालें एक टायम आनी केलो. त्याच दिसा हांव शिवोले मठान फर्स्ट टायम पावलां आनी म्हाका इतलें बरें दिसलें. कितें तरी हांवें स्टार्ट केलां आनी त्याच दिसा हांव मठान इतले दीस खूब दीस जाल्लेले ऑलमोस्ट. हांव ट्राय करतालें वचपाक, वयतलें आयज, वयतलें फाल्यां, वयतलें आयज, वयतलें फाल्यां, वयतलें. बट तो दिसूच येनासलो. बट त्या दिसा हांवें स्टार्ट केली पळय म्हाजी ती फर्स्ट स्वामी समर्थाची फर्स्ट गुरुवार, त्याच दिसा हांव पावलें आनी खूब बरें दिसलें. सो मागीर हांवें ते 11 म्हाजे केले, हांवें फूल कंप्लीट केलो. लास्ट 11 हांवें एका उद्यापन केलें
आनी हांव अशें स्टेटस बीन घालतालें. सो स्टेटस बीन म्हाजे पळयतालें आनी म्हाका खूब जाणांनी अशें विचारलें, तूं गुरवार करता, कशें करता, कितें करता. सो हांवें तांकां सांगलें म्हाका एक्चुली खबर ना कशें करप बीन, पण हांवें युट्यूबार पळोवन केलें अभिशेक बीन करपाचो कसो केलो तें युट्यूबार हांवें पळोवन तशें केलें. म्हाका कोणीच सांगूंक ना कर बीन म्हणून, बट हांवेंनूच म्हटलें व्हिडियोज पळोवन तें केलें म्हटलें. आनी सो म्हाजे एकटे फ्रेंड आसा, म्हटलें कामा वयलेच ते, तेणीय बीन म्हाका विचारलें आनी तें म्हणपा लागलें आपल्याकूय करूंक जाय. आनी एकटे आहा तेणीय बीन म्हाका फोन मारलो आपल्याकूय करूंक जाय म्हणपा लागलें. सो म्हाका तें हांवें तांकां मागीर सांगलें हांव कशें करता तें. सो तशें तें तुमी म्हटलें करा नाल्यार व्हिडियो पळया म्हटलें. सो जप करा, तारक मंत्र म्हणा, आनी तशें तेंच्यांनी केलां. ती आतां करता, तेंचे आतां चालू आहात. सो आजून कंप्लीट जावंक ना दिसता. सो चालू आहा तेंचें. पूण अशें बरें दिसलें जेन्ना हांवें केलें. म्हाजें पळोवन आतां आनी कोणूय करता, तेंचें पळोवन आनी कोणूय करतली. एक खूब बरें दिसता हें. आनी करपाचें अशें स्वामी समर्था देव, खंयच्याय एक देवाची अशी भक्ती मना पसून करता पळय, अशें न्हू कितें तुका कितें तरी मेळपाक जाय जावं तुजे अशें ड्रिम्स कंप्लीट जावपाक म्हणून करूंक जायना, तर एक अशें आपल्या हेका लागून करूंक जाय. अशें मन अशें लायक अशें मन कितें म्हणटात तें मन सोडून म्हणटा तशी भक्ती करूंक जाय. अशें कितें मागूंक जायना देवा कडेन म्हाका हें जाय तें जाय, देव आपुणूच दिता. आनी म्हाजें जालांय बीन तशें. एक्चुली स्वामी समर्थाचें केलें आनी म्हाका रिजल्ट खूब बेस्ट मेळ्ळा. खूब म्हटल्यार खूब बेस्ट मेळ्ळा म्हाका रिजल्ट. म्हाका अशें हांवें चिंतोंक नासलो असो म्हाका मेळटलें जावं कितें अशें. तो सडनली जाला म्हाज्या लायफान. सो म्हाका तें अशें बरें दिसता. आनी जेन्ना हांव करता पळय तेन्ना एक म्हाजो असो लायक सरप्रायजीस कशें मेळटात म्हाका, आनी तें म्हाका अशें मेळटात आनी बरें दिसता म्हाका. एक्चुली खूब बरें दिसता. आनी तुमी अशें करपाचें. अशें हांव तुमकां सांगिना कितें करा म्हणून, बट इवन म्हाकाय अशें कोणी तरी सजेस्टूय तशें केल्लें तूं कित्याक करिना काय म्हणून. सो तेन्ना हांवें मायंडान म्हाजें घेतलें की हांव करतलें, आनी हांव करता आतां. आनी आतां सुद्दां हांव बेरिस्तारचें इफ मठान वचोंक ना घरा कडेन हांव जप करता स्वामी समर्थाचो. हांवें तें हें घेतलां 108 रुद्राक्षाची माळा. सो तेणी हांव तें श्री स्वामी समर्थ म्हणून जप करता. आनी तारक मंत्र एक म्हणटा. सकाळचें हांव मोबायलाचेर तें लायता जेन्ना हांव काम करता बीन तेन्ना लायता. तें मागीर हांव रिपीट करीत रावता 11 फावटी बीन. आनी बरें दिसता, खूब बरें दिसता अशें आयकोंक. इवन स्वामी समर्थाची सॉंग्स आहा. आनी आतां केन्ना अशें खंय अशें नॉर्मली आमी पयलीं कशें पिक्चराची बीन सॉंग्स म्हणटालीं, पूण आतां म्हाज्या तोंडान ती नाच. म्हाका अशें स्वामीचीच सॉंग्स आसा पळय तीच सगळीं येतात. कसली अशी स्वामीचीच सॉंग्स आहा, आरती बीन तेजेच येता म्हाका अशें नांवां तोंडान. अशें जपून अशी पिक्चराची बीन रिकॉर्डीत अशें ना, कित्याक आयकपूच जायना. तारक मंत्र बीन सकाळचें लायता, सो तेंच म्हणप जाता परत कामां बीन करतना. सो बरें दिसता. आनी कितें ओके. सो हें म्हाका तुमकां सांगपाचें आसलेलें. खूब दीस जालें हांव चिंत्तालें हो एक ब्लॉग करतलें सेपरेट आनी सांगतलें म्हणून, पूण म्हटलें आयज म्हटलें ह्या ब्लॉगान तुमकां सांगया. ओके. सो आतां हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. आजून हांव जेवंक ना, आतां हांव जेयतलें. 10 जालीं. चलात तर फ्रेंड्स, मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, गूड नायट.